कांय कारणांक लागून हो वॉर्ड रिजर्व केल्ल्या कारणान शॉन मार्टिन्स हांच्यांनी म्हाका अप्रोच केलो की हे इलेक्शन कंटेस्ट करपाक। तेन्ना हे फावट हांव कंटेस्ट करता। लोकांच्या घरांनी भोंवता तेन्ना आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा। खुबशीं कामां जाल्लीं आसा, थोडीं कामां पेंडींग आसा। तेन्ना एक्स सरपंच शॉन मार्टिन्स हांच्या सांगतान तशेंच जिल्हा पंचायत मेंबर दत्तप्रसाद दाबोलकर, गांवचे आमदार मायकल लोबो हांच्या सांगतान आमी ही कामां फुडें व्हरतली। आमी जेन्ना कॅम्पेनींग जेन्ना भोंवतात तेन्ना लोक सांगतात आमकां की थोड्यांची फुटपाथ्स ना थोडे, आनी हे आमचो गार्बेज प्रॉब्लम आसा लोकांचो, प्लस फोकसीस ना थोड्यांक, आनी वाळयो बिळयो ओपन आसात थोड्यांच्यो, ते आमी सगळी हे करून दितले, काम करून दितले तेंकां। लायट खूब येता वता ती आमी तो प्रॉब्लम आमी लोकांचो सॉल्व करता। उदक आसना, एक दीस आसल्यार 2 दीस आसना, लोकांक उदकाची अवेलेबिलिटी आमी 24 आवर्स करून दितली। गार्बेज सगळे कडेन शिपडिल्ली आसा ती आमी सगळी हे करतली, तो प्रॉब्लम आमी सॉल्व करतली। कारण कलांगुटान लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स हा, लायक देर इज वॉटर प्रॉब्लम, इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम, देन एम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लम, बट उदकाचो प्रॉब्लम हांव सिंगल एकले सॉल्व करूंक शकना, न्हिदा पंचायत सॉल्व करूंक शकना। एक्चुअली तो प्रॉब्लम हा PWD कडेन, सो हांव थ्रू आमच्या MLA हांव हेल्प घेवन हांव ते एक प्रॉब्लम सॉल्व करतली। म्हाजे ऑपोजीट पळय कोण रावल्या तेंचो पॉयंट ऑफ व्यू आसा की ती म्हणटा आमकां पंच करून उडयतली। ती जर आजून इलेक्शनाक भितर येवंकूच ना हितून पंचायतीन, आनी ती पंच करतली जाल्यार फाल्यां लोकांकूय ती पंच करतली। कांदोली विलेजस पॅनल त्या आमचे पंचायतीन गेले जायतीं वर्सां भरपूर वावर केलेलो आसा। उरलां ते आमी फुडल्या टर्माक कंप्लीट करूंक सोदता। जेन्ना मायकल लोबो जिखलो तेन्ना सावन आमी पंचायती बरोबर रावन आमी जायते रस्त्याची सुदारणी केल्या। आमकां खात्री आहा लोक आमकां वोट घालतलो आनी आमकां 11 जाणांक निवडून हाडटलो।